Welcome back to Ingwa News. The walking survey near the Goa Medical College has become a public nuisance as it's being misused as an open toilet. Commuters and locals are demanding immediate cleaning and proper maintenance from the concerned authorities. Subway. No. Despite multiple complaints, the fallen signal at Mirshis under bypass remains unattended. Local expressed frustration, saying even we are tired now. The damaged signal continues to endanger motorists as authorities stay unresponsive. नमस्कार. आम्ही गेल्या 3 महिने झाले हे न्यूज घेऊन येता की हांगाची बातमी घेऊन येता. हे जे खांबो आसा एक सिग्नल खांबो जो अंडरपासार आसा हांगा सबवेचे भितर तो बेरशे सबवे आहा थंयसर आसा. गेले 3 महिने हो असोच पडलेलो आसा. कोणूच कान हालयना ह्या हे काडपा खातीर. जो खांबो दिसता तुमकां असो 3 महिने जाले अशेंच पडलेले आसा. कोणूच कान हालयना. ना MLA ना सरपंच ना पंच मेंबर असेच पडलेले आसा. आनी 3 महिने जाले असेच आसा. जेन्ना आमी हांगा येयले जेन्ना आमकां कोणी सांगले की आमी तेच्याय पयलीं सांगलेले की हांगा एक एक्सिडेंटूय जाल्लो. फक्त भुरगो पडलेलो ताका मारूय लागलेलो हेका लागून. हे काळोख आसता हांगा हे अंडरपासान आनी कांय कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आसता. सो हे अंडरपासान हे काडचे अशें म्हणून आमी हे केल्ले. बट आतां हे CM स्वता पोवचे आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी स्वता पोवचे एक कशे तरेन काम चालू आसा हे मेरशे अंडरपासाचे. दुसरें म्हणल्यार आमी तुमकां दाखयता हांगासर हे अंडरपासान मार्केट लागलेलो आसा. ज्या हांगासर आनी कॅज्युअलिटी जावपाचे आसता चान्सीस की हांगासर हे फ्रूट घेवपाक जेन्ना हे अंडरपासान लोक हांगासर रावता तेन्ना फ्रूट बी घेवपाक रावता तेन्ना हांगा रावतात हो अंडरपास आनीक धाकटो जाता आनी हांगासर कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आसता. गेले फावटी आमी सांगलेले हांगासर हे पंचायत आहा ते कितें करता कितें एक्शन घेता हेजेर हे पळोवचें पडटलें. तशेंच हांगाच न्हू दुसरे वाटेनूय आमी तुमकां दाखयता. दुसरे वाटेनूय तशीच आसा. दोनी सायडीक हांगा मार्केट स्टॅब्लिश जावपाक लागला हांगासर. A protection wall near the Purvachari Devasthan in Kavam collapsed. Minister Sudhin Dhavlikar visited the site to assess the damage and discuss necessary actions. आचार्याक विनम्र वंदन करता. आणि काल राती जो मोठो पावस येता त्या पावसान डोंगराळ भागांत आमच्या डावणे टू महालक्ष्मी ह्या रोडार पूर्वचारी देवळा सकयल जी वॉल आसा सादारण 100 मिटरांची दोनूय सायड धरून आडवी आनी उबी ही कोलॅप्स जाली. आनी त्या खातीर सबंद ट्रान्सपोर्ट
मडकयच्यान तशेंच गावडीच्यान येणारो हॉल्ट जाला. आज म्हाका खूब वायटूय दिसता, कारण बरोबर 2 वर्सां पयलीं आमी फुडली वॉल बांदिल्ली आनी त्याची फुडली वॉल आमकां बांदपाक जाय आशिल्ली, कारण ताजी फुडली वॉल ही चिऱ्याची वॉल आसा आनी थोडो कुडको जो आसा स्टेजीच्या सायडीन तो आमी त्या वेळार कॉन्क्रीट वॉल केलो. चिऱ्याच्या वॉला सकट कॉन्क्रीट वॉलीन सायड सोडिल्ल्यान हे सगळें आज कोसळ्ळें, जिवीत आनी जावना. आनी त्या खातीर हांव देव पेरवाचार्याचो मुद्दाम हांवें नमूद करता, कारण जिवीत आनी न जाल्ल्या कारणान किंवा एक्सिडेंटाक कोणूच सापडलो ना, हें खरें देवाचे उपकार आशिर्वाद अशें म्हाका दिसता. आज येदी व्हडली वॉल सादारण 6 मीटर हायट आशिल्ली ती सकयल पडिल्ल्यान जवळ जवळ फाल्यां दनपार बसून आमी तें क्लियर करपाक सोदता, कारण इट इज अ कॉन्क्रीट वॉल. सगळें आमकां फोडून काडपाक जाय. रात आज सकाळी फुडें चालू जालां आनी सगळें काम 24 तासांत फाल्यां मोकळें जातलें. त्या नंतर जें काम आसा तें इमिजिएट चालू करपाक लायलां, कारण हो मेन रोड आसा आनी मेन रोडार आमी ट्रान्सपोर्ट बंद दवरूंक शकना. आनी त्या खातीर जो ट्रान्सपोर्ट आमकां इमिजिएट करपाक जाय तो चालू करपा खातीर फाल्यां दनपार बसून तो चालू जाता. त्या शिवाय इंजिनियर म्हजे बरोबर आयिल्ले आसा, सरपंच, जिल्हा पंचायत सगळे म्हजे बरोबर आसा, गांवचे पंच आसा आनी तांचे कडेनूय मागता तांणी जे सोपस्कार आमकां करपाक जाय, इमिजिएट रेजोल्युशन घेवचें. रेजोल्युशन इमिजिएट डेप्युटी कलेक्टराक धाडचें. डेप्युटी कलेक्टरा मार्फत ती फायल रोखडी मूव करची. तो पर्यंत मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान बीइंग अ PWD मिनिस्टर आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटचो हेड ह्याच्या माध्यमांतल्यान ही वॉल परत बांदपाक आमी इमिजिएट चालू करुया. नाजाल्यार फुडें ह्या देवळाक येदें व्हडलें जें देवूळ आमी बांदलां त्या देवळाक धोको आसा आनी तो धोको निर्माण जावचे पयलीं हें सगळें काम येणाऱ्या 2 म्हयन्यांत कंप्लीट करपाचो इरादो मुखार दवरून आमी हें काम करतले अशें नमूद करता. गांवकऱ्यांकूय नम्र विनंती की त्यांनी सगळ्यांनी कॉपरेट करचें. आजूबाजूक जें पार्किंग तुमी करता तें पार्किंग एक हे 2 म्हयने तुमी करचें न्हय. तुमचें पार्किंग मुखार दवरचें, जेणे करून फाल्यां सकाळीं आनी कितें एक्सिडेंट जालो किंवा माती जर सकयल आयली जाल्यार तुमच्या पार्किंग म्हणजे गाडयां इजप जावची न्हय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो रिक्वेस्ट आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांनी तें पाळचें. एक सुद्दां पार्किंग ह्या सादारण 100 मिटराच्या ह्यातूंत करचें न्हय. बेगिनात बेगीन हें काम इंजिनियरांनी करचें अशें नमूद करता. मामलेदार डेप्युटी कलेक्टराकूय रिक्वेस्ट करता की तांणी इमिजिएट ह्यो फायली मूव करच्यो, जेणे करून लोकांक त्रास जो जातलो तो बंद जातलो. देव बरें.